सावळा कडेन पयलीं वचचे पयलीं विशेश बाब तुमकां सावळाचो पॉयंट वॉट यू हॅव टू से अबाउट दॅट कारण ही इज सेइंग दॅट विजय सरदेसाय वॉज नॉट इन पावर स्टील पीपल इलेक्टेड हीज candidates. But he belongs to the Congress party. So it is because of Congress? Definitely, it is because of Congress, and also opposition itself gives publicity to certain things like employment generation and all. Like I mentioned, I was just saying, one is development, and one is a development of a particular person. And every individual in a particular ward, today his thinking is changing. There are educated youth who require jobs. People are looking for jobs. These are all becoming your municipal issues. They feel if we are close to somebody who's in power, and if this government is like in Satri and Bicholi, why do people of Bicholi, like Shri Savar said, why do people associate with me? I am from there. They have seen what is happening in Satri. They have seen what is happening in Pali. They have seen the commitments given. Pali मतदार संघान जेन्ना इलेक्शनाक आमी गेले जे तेन्ना गुरुदास गांवस आसतना आमचे सभापती मुख्यमंत्री आसतना तेणी केले. आयज दिगंबर कामत जेन्ना ते गेले आपला प्रचार करपाक जे आश्वासनां लोकांक दिली खूब प्रमाणात ते पूर्ण केल्ले आसा. डिलिव्हरी सिस्टम इज इम्प्रुविंग आणि बिचोलीच्या लोकांक दिसता की हेंची डिलिव्हरी सिस्टम इम्प्रूव जाता, लोक हेंच्या वांगडा आसा, हेंचो विकास जाता, आमी उरली फाटल्यान आनी आमी तेकोन आमी जर तेंच्या वांगडा गेले की आमचो खंय ना खंय वचून विकास जातलो. फक्त विकास म्हटल्यार डेव्हलपमेंटचो हांव इशू उलयना, विकास म्हटल्यार त्याच बरोबर भुरग्यांचो विकासाचो प्रश्न आसा. ऑपॉर्च्युनिटीज भुरग्यांक क्रिएट करून घेवंक जाय. नवे नवे प्रकल्प आनी वास्तू जेन्ना उबे जाता तेन्ना नोकऱ्यो बी तयार जातात. संदी लोकांक दिवंक जाय. आमचे भुरगे बरे हुशार आहा, संदी गावल्यार ते वयर सरूंक शकता. म्हणजे कंबायन इशू जाल्ल्यो आसा ह्यो सगळ्यो. नाही म्हाका कितें दिसता न्ही की म्युन्सिपाल्टीचे समोर जे विशय जे आशिल्ले सगळे जर आमी सबंद गोंयचें चित्र पळयलें जाल्यार कांय समान प्रश्न सगळे कडेन आशिल्ले. कचऱ्याचो प्रश्न आसत, पार्किंगाचो प्रश्न आसत, म्हणजे बारीक बारीक मूलभूत ज्यो गजाली आसा न्ही, भाजी मार्केट ना, नुस्तें मार्केट ना, आनी हातूंत म्हाका एक मुद्दो म्हाका म्हणचो आशिल्लो की हे सगळे जे प्रश्न सोडोवपा खातीर खरें तर हे पालिकेन सोडोवपाचे. पूण ते पालिकेच्या जे सद्याची वेवस्था जी आसा न्ही ताचे कडल्यान सुटनात. ताका लागून तांकां खंय तरी दिसता की तो स्थानीक आमदार जो आसा न्ही ताणें ताच्या मार्फत तरी ते सुटचे अशा भावनेन लोक वोटींग करतात अशें म्हाका दिसता. आनी हे म्हाजे दृश्टीन एक म्हाका दिसता की हे मातशें घातक. कारण एक स्थानीक स्वराज्य संस्था म्हणून जेन्ना म्युन्सिपाल्टी म्हणून आमी पळयतात किंवा ग्रामपंचायत आसत, पालिका आसत, की एक स्थानीक स्वराज्य संस्था बळकट करचो म्हणजे पंचायती राज हे जे आमी म्हणटात ताचे कडेन खंय तरी विसंगत अशें म्हाका दिसता की एक विधानसभेचीच एक रूप थंय पालिकांनी जर निवडून जाला आसत जाल्यार हाचे कडेन लक्ष दिवचें पडटलें अशें म्हाका दिसता. की तळागाळा पर्यंत विकास अशी जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना ह्यो संस्था ज्यो आसा त्यो बळकट जावपा जाय. आनी उल्लेख केलो की ताका फंड्स नासतात. इवन खुबश्या पालिकां कडेन अशें दिसतलें की फंड्स रेजिंगाचे दृश्टी थंय दुर्लक्ष जाल्लें आसा आनी ताका लागून ते विकास करपाक पावना कारण तांकां तितली फायनान्शियल पावर तांचे कडेन ना. आनी ताका लागून खंय तरी थंयचो आमदार जो आसा म्हणजे आजचे निकाल जर आमी पळयत जाल्यार तातूंत कुंकळी जोकी मालेमांव आसा थंयचो म्हणजे प्रत्येक कडेन थंय स्थानीक आमदार विश्वजीत बाब बिचोले आनी वाळपय हे आसा तांच्या मार्फत तरी विकास जावचो अशा भावनेन लोकांनी वोटींग केल्लें आसा अशें म्हाका दिसता. So basically power is getting transferred from councillors to MLAs and MLAs are becoming powerful and councillors are becoming obsolete day by day. No, it is not. MLAs are not. It's not such that what Paresh mentioned about Panchayat Raj and activities at the Panchayat level that should be autonomous, but things are not going to work like that anymore. Desperation among people is increasing. People want jobs. They hold the Panchayat member responsible. Go to your MLA and find me a job or get me a job. Other next time we are not going to support you. And today the youth, unemployed youth is very high. आणि youth जो आसा तो नोकऱ्यो सोदता. आणि तो कसो नोकऱ्यो सोदता हो बी इशू आयज मुद्दो जाला. तुमी कावन्सिलाचे उलयता पूण तुमी जे म्हणटा म्युन्सिपालिटी बी ऑटोनॉमस बॉडी आसा, म्युन्सिपालिटी हॅज टू ट्राय टू फंक्शन ऑन इट्स ओन. बट दीज ऑल इश्यूज वेन आय वेंट टू कॅम्पेन इन बिचोलेम, everybody polarized on one particular aspect that there was no employment, there was no good infrastructure, and hence we are all come together to throw the existing. So basically the victory of councils which you got all over Goa is by riding on unemployment issue? Not only unemployment. When you have power, when Bharatiya Janata Party had, today we are all saying this is a Congress, as you mentioned, it's a Congress victory. It is a Congress victory. We have got a chief minister who has not only been doing work of the ruling but also of the opposition. He helps them. He never denies them their rights or what they deserve. But that's moreover, I do believe that when you are in government, your delivery system should be good. You should try to see that you can make an impact on the people by doing something visible. And that has been happening. He's been allowing us, people like me, to do development. That side Joachim is doing, that side Babu Kavlekar is doing. And then periphery people want to also sit on the bandwagon of development. And so that's it. And when Mr. Manohar Parrikar was in power, I deliberately take his name. I have nothing against him. He used to get maximum votes from this area.
he doesn't even have one project to mention that was his contribution to those areas. So people, when we go to the people and say what did he do, they say he did nothing. So we say then come along with us. सो सावळ, व्हॉट इज युअर ओपिनियन ऑन ऑल दीज थिंग्स? एक म्हणजे एमएलएच्या पावराच्या संदर्भातल्यान शेवटी लोक कावन्सिलाक मत दितात, ते एमएलए खंय तरी आपल्याक नोकरी दितलो म्हणटकर तो सांगता जे कावन्सिलराक वेचून हाडया अशे तरेचे हे करतात. व्हॉट डू यू फील अबाउट दीस? नाही, विश्वजीत राणे जे म्हणतात पळय ते एक प्रकारचे ते चुकीचे प्रस्ताव घालता अशें म्हाका दिसता. लोकांनी नगरसेवकांक निवडून दिवंक जाय न्ही, आमदार काम करतलो म्हणून नगरसेवकांक निवडून दिवपा ही गोष्ट म्हाका दिसता चुकीची आसा म्हणून. कारण नगरपालिकेचें वेगळें काम आसा, फाल्यां पंचायतीक तेच जातलें. इवन पंचायत लेवलचेर लोक म्हणटले की आमदार जो सपोर्ट आहा पळय ताका निवडून दिवया म्हणून. तर त्यामुळे म्हाका दिसता ही प्रथा जी आहा ती चुकीची आसा. लोकांनी मतां घालतना ती नगरसेवकाचें काम पळोवन तो कितें करतलो हें पळोवन घालूंक जाय आसली न्ही. आतां बिचोले जे आतां काँग्रेसचे पळय निवडून आयल्यात ते हाजे खातीर म्हणजे विश्वजीत राणे आयलो आनी तांणी आश्वासन दिलें आपण काम करता म्हणून ते आतां निवडून आयल्यात. म्हणजे हाजें श्रेय आतां कोणाक दिवपाचें, आमी नगरसेवकांक दिवपाचें काय बाबाक दिवपाचें हो म्हाका एक प्रश्न पडटा. बरोबर. व्हॉट डू यू फील अबाउट दॅट? आय फील दॅट पीपल आर विश्वजीत राणेचो एकट्याचो प्रश्न हांगा ना. थंय नरेश सावळ बी वावुरता लोकां खातीर, नरेश सावळ बरें काम करता लोकां खातीर. राजेश पाटणेकर बरो मनीस असलो तरी बी कितलो दीस बरो मनीस म्हणून लोक काडटले? इफ इज अनेबल टू गेट डिलिव्हरी फ्रॉम द गव्हर्मेंट or is unable to do anything from the government, people are going to reject you today or tomorrow. See, those days of being a good human being and lasting for posterity is over. People have become impatient. रमेश गावस आशिल्ले हांगा दिवचलचे, he said one nice thing. 10 years BJP sponsored council gave stability, but also people voted in terms of ability. They could not abilityची वाडच्यातल्यान ते फाटीं पडले. That's why they got defeated. That's what he was saying. आणि दुसरी गोष्ट, जेन्ना विकास जाता, विकास गांवचो जावंक जाय, लोकांचो जावंक जाय. सरकाराचो पयसो लोकां कडेन पावपाचो प्रयत्न आमी लोकांनी करूंक जाय. केन्ना केन्ना कितें जाता, उदरगत जाता, काही कावन्सिलरांची उदरगत जाता, तेंचो विकास स्वताचो स्वार्थ पळोवन ते स्वताचो विकास करून घेता. आनी आयज लोक बरे जागृत जाले. हांवें बरी अचानक व्हडली गाडी घेवन भोवली जे म्हाजे इज नॉट बियॉन्ड माय कॅपॅसिटी ऑफ अर्निंग. These things nobody need say anything, but it is reflected through the vote bank and through the ballot. करेक्ट. एक गजाल सावळ जस्ट वता म्हाका सांग, तुवें आतां म्हणलें तशें काणकोणा भितर कंप्लीट काँग्रेसीन स्वीप केलें इलेक्शन आनी काँग्रेसी भितर थंय काणकोणा भितर दोनूय एमएलए जे आसात काणकोण तालुक्यांतले ते बीजेपीचे आसात. स्टील काँग्रेस स्वेप द इलेक्शन. वाय? न्ही, थंय म्हाका दिसता स्थानीक जे आमदार पळय आहा न्ही, एक्चुअली तांकां ती निवडणूक मात भाग घेवंक नासतलो आणि तांणी जर भाग घेतलेलो तर कदाचित मातशें कितें जावंक शकतालें. काँग्रेसवाल्यांनी कोणेच भाग घेतलो ना. संजय बांदेकर वॉज नोवेर. हय, तरी पण थंय अशें दिसता की काणकोण लोकांनी विचार केला आसतलो की आतां पळय फुडले जे विधानसभा हें आहा निवडणूक आसली पळय तेन्ना पैंगीण मतदारसंघ ना, एकच काणकोण आसतलो. बरोबर. म्हणटकीर त्या खातीर काणकोणांत जर आनी फाटली ती 5 वर्सां आमी पळयल्या पळय काणकोणचे प्रचार केन्ना जाल्लो तो, त्या खातीर म्हाका दिसता कोण तरी विचार केला आसतलो की आतां आमी एक बरें काँग्रेसचे अशें आमी निवडून दिवया आनी ताजो आमकां फायदो जातलो अशें म्हणून. ओके. सावळ वता एकूच गजाल, सावळच न्ही हांगा विश्वजीत बाबा आसा आनी परेश आसा. 5 मिनटां उरली आमचे कडेन. ह्या 5 मिनटां भितर म्हाका एकूच गजाल सांगात. परेश जोशीन एक कन्सेप्ट मांडलो की इलेक्शन्स जी आसात ती आमी आतां म्हणटात विश्वजीत राणेचें वाळपय, श्याम सादर्डेकराचें हें, बाबू कवळेकराचें केपें अशे तरेचे कावन्सील म्हणटात. एक्चुअली पार्टी लायनीचेर इलेक्शन्स जायनात आनी तरीके आमी तें उलयता कारण एमएलए तसो तरेचो रोल प्ले करतात. सो ही सेड दॅट पॉलिटिकल पार्टी डायरेक्ट येवच्यो इलेक्शना भितर आणि पॉलिटिकल पार्टीन कॅन्डिडेट दवरचे, एमएलएन दवरचे परस एमएलएचो रोल असेंब्ली पुरतो उरचो आणि पॉलिटिकल पार्टी जी आसा ते पॉलिटिकल पार्टीन डायरेक्ट काउन्सिल इलेक्शन आणि पंचायत इलेक्शन. फर्स्ट ऑफ ऑल वी आर जस्ट फ्रॉम द बॅकग्राऊंड. आयज वाळपय तुम्ही पळोवंक गेल्यार वाळपयचें उदाहरण घ्या. 10 लोक माझे, एनीबडी विन्स इज फायन विथ मी. आय हॅव नॉट सेड वोट फॉर एक्स और वोट फॉर वाय. केन्ना केन्ना तरी बी मतभेद जाता की तुवें एका सांगलो निवडून हाडपाक. पॉइंट हियर इज दैट I know, but party Congress. No, it is not about Vishwajit or it is Congress. It is definitely what work I am doing. आमच्या municipality कडे I told you we don't have funds in that municipality. Chief Minister sanctioned a lot of money for development of Arpoy, development of Saint-Clair. त्याच बरोबर party should keep away from these punch. Let the people do what they want to do at the local level. पार्टी सिंबल घेऊन परत आणि थंय वचून आणि मॅस करपाची गरज ना. इट इज बेटर. आय बिलीव दॅट इट इज बेटर ऑफ द वे इट इज. नो तुम्ही अल्टिमेटली पार्टी बॅक्स व्हॉट इट वॉन्ट्स टू. इनडायरेक्टली पार्टी फ्लॅग कम्स ऑन टॉप लाईक यू आर मेन्शनिंग टुडे सो मेनी काँग्रेस पॅनल्स. You didn't need a hand symbol or a lotus symbol to define that because that their alignment is like that. Is it because that you want to keep all the control in the hand of MLAs and not the party? No, it's not about the party. I belong to the party. I am in control of the party. Tomorrow a party tells me X or Y. But definitely
some liberty should be given to the people. फाल्यां आमचे एक वॉर्ड आसा थंय 11 लोक रावले. Why should I go and stop them from? They should have the freedom to ultimately contest and fight each other. Today now all of them have come to my house, the defeated as well as the winning candidates. Ultimately once election over, they should forget about it. But then that independence will go once you bring the party in. Party should be at the MLA level, panchayat level, and this level should not. म्हाका अशें दिसता की हातून आमदार किंवा पक्ष कित्याक येवपा जाय. थंयचे नगरसेवक जे आसात ते अशा कुवतीचे कित्याक आसचे न्ही की तांकां लोकांक दिसचे की तांकां निवडून हाडचे. त्या कॅलिबराचे नेते स्थानीक पातळीचेर जर खरे तयार जाले न्ही तातूंतल्यान खरो एक बरो विकास साधूंक शकता. पूण कशें आतां आमी कळसुत्री बावले कशे जर थंयचे नगरसेवक जर एक आमदाराच्या हातांतले जर बावले उरपा लागले हांव हातून म्हणटा की ताका लागून तातूंतल्यान नुकसान आसा अशें म्हाका दिसता की एक तो उद्देश जो आसा न्ही तो खंय तरी एक ना. पण खंय आय एग्री विथ यू ते म्हणटा ते बरोबर आसा. पण म्हाका दिसता की वॉट आय हॅव डन इन माय एरिया इज अलाउड देम. आय डोंट इवन अटेंड द म्युनिसिपल मीटिंग्स देर. दे शुड बी अलाउड टू डू वॉट दे वॉन्ट. दे शुड बी अलाउड टू. आफ्टर ऑल दे आर गेटिंग इलेक्टेड at their level, at the local level, at the municipal level. But you are sitting behind as a remote control. No, I right? don't need to do remote control because whatever I have to do, projects I have already implemented. आमच्या वाळपय सारख्या गांवांत रिमोट कंट्रोल करून कितें करतलो. म्हाका विकास करूंक जाय. म्हाका एक सपोर्टिंग पॅनल म्हणजे No, I am not asking you about you. I am asking in general. The MLA sits as a remote control of municipalities and panchayats. This can be panchayats. good in some places. In some places, it can work in a negative way. Correct. Sawal, what do you feel? What do you feel? Hello. की आम्ही जर आता बिचोली आणि वाळपय सोडली जायत तर फाटल्या 5 वर्सांत बाकी सगळ्या नगरपालिकांनी 6 महिन्यांनी 2 महिन्यांनी किंवा वर्सान असे आमचे नगराध्यक्ष बदलत गेले. पेडणे सारख्या नगरपालिकेत तर 7 झाले नगराध्यक्ष. हे जर बंद करपाचे आसत जाल्यार आमकां दिसता की पक्षपाती निवडणूक जावपाक जाय आणि थंय तो पक्षांतर बंदी जो कायदो आसा पळय तो थंय लागू करपाक जाय. म्हणटकच एक स्थिरता मेळटली नगरपालिकांक. न्ही पक्षीत ना ती पक्षांतर बंदी कसो हाडटले. नाही म्हाका पक्ष पातळीचेर निवडणूक जावंक जाय. जावपाक जाय. जावन करपाक जाय. ओके. आणि तो कायदो थंय लागू करपाक. ओके. आमचे कडेन वेळ सोंपला. सावळ फक्त म्हाका वतना परेश आनी विश्वजीत बाब दोगी जाण सांगात की वॉट इज द अल्टिमेट थिंग. ही म्युनिसिपालिटी सारक्यो वेवस्थीत आतां चलपाक जाय. संगीत खुर्ची बंद जावन चलपाक जाय जाल्यार कितें करपाची गरज आहा. विकासा खातीर कितें गरजेचें आहा तें तुमी सांगात. मेन जनतेचो सहभाग वाडचो पडटलो. म्हणजे कशें आमी पंचायत पातळीचेर आमच्यो ग्रामसभा असतात हाचेर वॉर्ड कमिटीज खरी करपा जाय. गोंयांत अजून जाल्ल्यो नात. थंयचे हांकां वॉयस ना न्ही. लोकांक आपले प्रश्न मांडपा खातीर व्यासपीठ खंय आसा की म्युनिसिपालिटीची जी मिटिंग्स आसतात ताका उलोवपाक मेळना न्ही तांकां. मागीर हांणी थ्रू नगरसेवक ते विशय मांडूंक शकतात. पूण थंय बाबा नगरसेवक आपलो जर चुकता आसत जाल्यार ताका विचारपी थंय वेवस्था कितें आसा त्या खातीर वॉर्ड कमिटीज ना. जशी ग्रामसभा आसा तशी वॉर्ड कमिटी आसपाक जाय. पण आय हॅव अनदर सजेशन. केन्ना केन्ना इन्स्टेड ऑफ क्रिएटिंग केन्ना ग्रामसभेच्या माध्यमांतल्यान चड कन्फ्युजन जाता. काही लोक ग्रामसभेचो गैरफायदो घेता. तुम्ही जेन्ना कावन्सिलर निवडून हाडटा कावन्सिल बरी चलता काय ना सरकारान काही बरे स्ट्रिक्ट ऑफिसर नेमून they should attend the meetings and have hearing, a monthly hearing or once quarterly a hearing where they can come to know whether that officer is doing his work properly. NOC's time sheet, पैसे कोण घेता NOC दिवपाक, हे सगळे गोष्टीचेर ह्या तरेन एक सिस्टम जर सरकारान फ्रेम केले, we'll be in a better position to keep a control on. So basically, rather than giving it becomes power to it is no point. Power to people at grassroots level, you want already administration to be tightened. No, we should tighten some system here so that in the municipality we have a hearing system where on a particular day every quarter you can ask the people to come and address the grievances and let some top officer, some secretary, IAS level fellow sit there and be made accountable whether that particular body from the urban development. ओके ह्या गजालीचेर डिस्कशन चलत उरतलें. आमचे कडेन हांगा वेळ सोंपिल्लो आसा आनी त्या वेळेक लागून आमी कांय करपाक शकनात. पूण हें डिस्कशन जें आसा तें सकाळच्यान खुबशी डिस्कशन जाली. खूब वेगवेगळ्यो गजाली आयल्यो, खूब वेगवेगळे विचार आयले. निमणे हांगा विश्वजीत राणे स्वता आयले, परेश प्रभू आयलो, गुरुदास सावळ आमचे बरोबर आसात स्टुडिओ भितर. त्या सगळ्यांचे आमी उपकार मानतात आनी हांगा खूब बरी डिस्कशन जालें आनी दिसभराचो रिजल्टय आमी पळयलो. तातूंत भितर तुमी आमकां सगळ्यांनी सहकार्य दिलें. ह्या गजालीचेर आमी मागीरय चर्चा करपाक शकतात. तुमी आमच्या स्टुडिओ भितर आयले म्हणून तुमी तुमचे दोगांचे उपकारी आनी त्याच बरोबर गुरुदास सावळ तुझे बी उपकारी आणि बाकीच्या सगळ्या रिपोर्टरांचे जे रिपोर्टर दिसभर आमचे खातीर वावुरले आणि त्याचबरोबर बाकीच्यांनी जे आमकां फोनाचेर आपले प्रतिक्रिया दिली ते सगळ्यांचे आमी उपकारी. आणि हे करून आमी हांगा सोंपयतात ही आमची दिसभराची कार्यावळ कौल दी वर्डिक्ट.